आफ्टर इलेक्शन तुमगे सांगचे दिसता तुम्ही नमस्कार गोंयकारांक आनी प्रेस सी एज मी एल्टन एंड द ऑपोजिशन काँग्रेस पार्टी वी बिलीव इन कंस्ट्रक्टिव ऑपोजिशन इन सरकारान बट कितें जालां हे बीजेपी सरकार ऑपोजिशन नाका तुमी जाणात सगळे मी म्हाका इंकोत घेताय सो वी फेल्ट दॅट वी शूड कॉन्टेस्ट दीस आमी जाणा आमगे नंबर उणे आहाय म्हूण दॅट वी वील कॉन्टेस्ट एंड शो the government that there is opposition there is ना गोंयकारांक कळपाक जाय that there is opposition सरकार ऑपोजिशन आहा म्हूण कित्याक सरकार नाका ऑपोजिशन बट वी हॅव प्रूव्ह that there is opposition we will fight the election. तर तुम्ही रुलिंग एमएलएंक बाय मेवल्ले सपोर्ट करता ह्या भितायते आता सरकारात तेंक बाबड्याक नाका तो मरे कितें आसता. It is not the question of winning or losing. See, I know that I'll be getting 7 votes. But Tori Bhushan, कोई when I fulfilled upon. बाकी कोणे बाबा ये सगळे बेजार आहे म्हणून सरकाराचे मिनिस्टर रुलिंग आहे तेंगले आमदार आहे मिनिस्टरी बेजार 100% बेजार आहे कित्या लागून तुम्ही सांगता कित्याक सी इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ विनिंग और लुजिंग बट इट इज अ क्वेश्चन दॅट सी देर इज वी शुड पीपल ऑफ गोवा शुड अंडरस्टँड दॅट आम्ही वी आर डुईंग अ कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन सरकाराक दाखोवन दिताय तेंगे फ्लॉज आहे ते and that is why we are there. We have not compromised. नाल्यार आम तेंका केक वॉक दिवपा जाली तुमी बरे आनी तुमी जिकाय म्हूण सी वी हॅव सॅक्रिफायस आय हॅव सॅक्रिफायस फॉर द पीपल ऑफ गोवा गोंयकारां बसून आमी काम करीत रावतले आनी सरकाराक जे जे तेंगेले वायट जाता ते आमी दाखयत रावतले दीस इज आवर मोटो बिकॉज पीपल हॅव केप्ट अस इन ऑपोजिशन वी वील डू आवर ड्युटी लोक मागीर बाकी थोडे जाण क्रिटीक कित्याक म्हणया बट वी इट इज आवर रायट इट इज आवर थिंग दॅट वी हॅव टू फायट एज कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन सगळे 7 जाण आमी एकठांय आहेत. We will see that we corner the government and definitely म्हाका खुशाल काय फक्त कितें 7 जाण बाकी 6 जाणांन have nominated me. Though we know that we are less in number, but that is not winning and losing is not the criteria. It is that we are in opposition and we will fight for the people of Goa. But you are confident that you will get 7 votes? Are you confident? 100%. Ruling आता 18 MLA तुमका मत मारपाचे. अरे बॅलेट केल्या शुअर सांग मेरे 25 दाखव म्हणून सांग आय चॅलेंज द गव्हर्नमेंट टू डू बॅलेट अँड आय विल सी दॅट आय गेट 25 votes. तुम्ही 100% तुम्ही म्हणता की बॅलेट तुम्ही जिंकतले 100% कोरपा दाखव मरे स्पीकर सांग दे मरे सरकाराक हांव चॅलेंज करता आतां कोरपा लाय बॅलेट करपाक 25 मत घेता. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.